Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Sir एक मेसेज व्हायरल जाता की नो नो उलय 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 एक मेसेज व्हायरल जाता की former CM likely to join BJP म्हणून. कोण म्हणून? ना सर, नाव अजून पर्यंत मेन्शन केलें ना. कोणे पळय घातल्या तो म्हाका दिसता पिसो जाल्लो तकली सुटला आसतलो. कोणें ही बातमी घातल्या तेणें कोणा तरी खंयचो मनीस आहा पळय ताका कॉन्टेक्ट जावन ती बातमी सारकी घालची. रिपोर्टर अशें करूंक जायना. तकले सुटला आसतलो कोण घातलो तो, मातसो मेंटली बरोबर नासता तो, म्हणून तो घालता आसलें आनी ते भायर हें करप. म्हाका जाल्यार कांय खबर ना. आतां म्हाका आयज बुधवार, हांव बुधवाराचो लोकांक मेळटा, डेवलपमेंटान सगळ्या ऑफिसरां आपयता आनी ते डेवलपमेंटान आनी लोकूय येता आनी हांव आयज ऑफिसान आसा. तुमकां हांव आतां तुमी कशें आयले ऑफिसान मेळ्ळो, बुधवाराचो मेळटा तसो हांव आसा ऑफिसान. पूण हे कोण हें करता फालतूगिरी म्हणजे म्हाका दिसना एक फालतूगिरी करता, म्हाका दिसना. सर आनी कोण आसूं शकता असो फॉर्मर आनी पळय सीएम? आमी चार, एक फॉर्मर चीफ मिनिस्टर आसा, एक पयलो म्हणजे राणे आसा चीफ मिनिस्टर पयलींचो, आनीक लुईझी फादर आसा, दिगांबर आसा आनी रवी आसा. हे चार चीफ एक्स चीफ मिनिस्टर आसा. पूण कोणा तरी सारकी घाला मरे, अशें अर्दकुटी कितें करता? कोण रिपोर्ट घालता, कोण बातमी घालता न्ही, आपूण कितें आहा तें दाखोवचो, तें पळोवचें न्हू. म्हणजे नाव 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 घालचें दिवचें नाव आनी कोणा तरी मेळचें, बाबा तूं तूं वयता जाल्यार हें सांग म्हणून, तें सांगना. म्हाका कांयच खबर ना. आयज जें कितें चल्लां हें पत्रकार नांव पेड्यार जाता, नांव खराब जाता पत्रकार. कितें पत्रकार कितें कितें करता म्हणून बरोबर मरे, पत्रकार कितें करता म्हणून ते पत्रकार नांव खराब जाता. बातमी सारकी घालपाचें. भिता कित्याक कितें कोणा कडेन घेता म्हणून घेवन घालता काय कितें करता? तुमी वचपा ना? अरे वा वा, हांव हांगा आसा मरे. हांव वयता तेन्ना तुमकां कितें हांव कितें करता तुमकां जातलो. अरे आजून आमी आमदार आसा, आमचे टर्म आसा सगळो. आं केन्ना वयता जाल्यार जाय आनी हांव कितें करपाचो आहा पळय तें सगळें तुमकां सांगता. ना हांव एक कोणा भिना रे तशें हें अशें येयलें कितल्यान गेलें कितें ना एक वेळ दुबाव बी लोकांक येयला आसतलो. पयर जेन्ना राजेश वेरेंकार जेन्ना तेगेले जेन्ना ऑफिसाचें इनॉग्रेशन जालें काँग्रेसीचें, कोणा नांव घेता बेश्टी, कोणाचें नांव घेवं नाका. अरे इलेक्शन वेळार ती अळमी येता, ती अळम्याची ती अळमी रोखडी ती नाच जाता. किंवा अळम्याची म्हाका सांगना तुमी खंयच्याच.